जालें सीएमा कडेन? हय, आतां थोडे वेळ पयलीं सीएमा कडेन उलोवप जालें. आमी तेंच सांगताले की सकाळचे हांगा पयलां आसतलें की सकाळचे ते हांगा आसात. सो काकूट मातशी तरी दिसपाक जाय. सो हांवें ही मॅसेज तांकां पावयल्ली आसा. सो तेंच्यांनी आतां सांगलेलें आसा की आतां तांकां मेळटा म्हणून वॉट एवर तुमचो डिमांड आसा चिमलकारांचो तो डिमांड तेंचे कडेन उलयतले आनी तांकां समज मान्य जाता जाल्यार ते कितें आसा तो तेंचो फुडें पावयतली मॅसेज. सो वॉट एवर कितें आसा तो आतां कित्याक आतां समज आतां रात इतली लेट जाल्ली आसा जाल्यार रातभर समज लोक उरले जाल्यार तुमी पळया की आख्खी रात आसा फाल्यांचो दीस कितें जायत नेम ना आनी कोण खंय कितें करीत तेंय नेम ना. आतां कितें आसा थोडे जाण खंयच्यान येता कितें येता तेंय कळना मुद्दमूय कोण धाडी आनी कितें करीत तेजी हें आसा तकलाय आसा. सो आमी मागला लोकां कडेन की सगळ्यांनी ओगी रावचे शांततायेन रावचे कितें आसा ते मोगान आनी बरे भशेन हें सॉल्व जावंक जाय. आनी आमकां जो युनिटी मॉल ह्या लोकेशन चिंबेल गांवांत तो चिंबेलाचो जो पठार आसा त्या पठाराचेर नाका हें क्लियर कट सगळ्यांनी डिमांड तो घातलो. पूण ऑलरेडी सीएमा कडेन काल मिटिंगान तांच्यांनी आपले डिमांड सांगल्या न्ही. सो आयज आनी वेगळें डिस्कशन अशें No, no. See, he has decided. Let them decide the future course of action. We are only as mediators. Let them decide directly. Magadista demand of theirs is clear that they wanted to be scrapped. So he's coming. लोकांचो पळय लोकांचो क्लियर हेतू आसा आनी डिमांड आसा तो हो जो प्रोजेक्ट आसा युनिटी मॉल तो स्क्रॅप जालो. हांगा लोक आयज दीस रात काडटा. आतां रात जाली रातचेय काडटा. उपाशी पोटार आसा बरें दिसना. आमी आतां हांगा येयल्ले आसा उदोवी येयल्ले परत आमी थंय वचोन मेसेज पास केल्ली की बाबा तुमी आयकया तेंचे. आमी वचोन व्हॅलान बसले तेन्नाय तांकां सांगलें की बाबा लोकांचे आयकया म्हणून. आनी आतां बसून रातचे बसून ते रावले आनी ते लोक फाल्यां अशें हितून आसा की रातभर बसून रावपाक रेडी आसा. आयज रातचे रावले फाल्यांचे दीस रावले. सो ते कितें आसा ते डिसिजन ते घेतले पण मेसेज कितें सीएमाक सांगपाक जाय कितें पावोवपाक जाय तांकां पावले. आतां येता म्हटलं आतां पळोवया. सीएम सर आयल्यानंतर कोणूच कसलेच तरेची फाला मारचेना, स्टिकर पास करचेना आणि उशो घालचेना. आमी आयज पर्यंत आमचो 19वा दीस एज्युकेशनाचो आमी कसलेच तरेची हांगासर नकलामी करूंक ना. एनजीओ चलोवपी एनवायरमेंटाचेर काम करपी एक्सपर्ट आमचे कडेन येवन गेले पूण हे सगळे करताना थंयसरूच कितें वायट घडणूक घडली अशें जावंक ना म्हणून मागता. आतां आमी निमण्या क्षणाचेर पावल्ले आसा आमची मागणी घेवन तेन्ना जी कितें काल आमची उलोवणी जाल्ली ताका आयज तो हांगासर येवन आमकां उत्तर दिवपाक रेडी जाल्लो आसा अशें हांव आशा करतां. वी आर व्हेरी पॉझिटिव्ह. तितून पॉझिटिव्ह कितें येतलें म्हणून तो हांगासर येता आसतलो कळ्ळें न्ही. आनी तितून सगळे जे प्रयत्न जे आसा आमचे लिडर ऑफ ऑपोजिशनचे सर आलेमांव आसा मागीर आमचे विरेश सर आसा काही मागीर कोण आमचो संजय सर येवन गेलो. तेंच्यांनी ह्या आंदोलनाक लागून वाल्मिकी आसा वाल्मिकी सर आसा हे सगळे जे आसा हांगासर हेंच्यांनी भरपूर मेहनत घेतलेली आसा. ताका लागून हांव इतकेंच मागता हात जोडून मागता तुमचे कडेन की आमी सकाळ पासून कितें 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 आमचे जे थॉट जे आसा हेच्या संबंधी युनिटी मॉला संबंधी आमी सकाळी सगळे उलयले आनी आतां हेचेर कितें पड्डो पडपाचो आसा म्हणजे कित्याक तर हें करून जालो नाटक हें कितें करून जालें आमचें स्टेज करून जालें आमचें. आतां शेवट जो आसा तो जावपाचो आसा तेन्ना आमी थोडी शांती रावतली.